후발포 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 वीरेश आमदार बाहेर सल्ला वीरेश आमदार बाहेर सल्ला बाय वीरेश आमदार बाहेर सल्ला वीरेश आमदार बाहेर सल्ला गोयेरा कोकू गोयेरा कोकू विश्वजिताक मारूंग बाहेर सल्ला विश्वजिताक मारूंग बाहेर सल्ला आमी गोयेकार आमी गोयेकार आमी गोयेकार आमी गोयेकार गोयकार तेका सोडचे ना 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 जिकल्या बगर सोडचे ना गोयकार तेका सोडचे ना जिकल्या बगर सोडचे ना जिकल्या बगर सोडचे ना जिकल्या बगर सोडचे ना जिकल्या बगर सोडचे ना डोंगर आमचे काबार केले ऐका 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 डोंगर आमचे काबार केले कित्याक लागून होय म्हणा डोंगर आमचे काबार केले कित्याक लागून जुरार वसन जुरार वसन जायना रे देवडान वसन जुरार जाता कित्याक लागून पयशाक लागून कित्याक जाता पयशाक लागून
ते काबार केले कित्याक लागून पयशाक लागून बाटां बेसां काबार केले कित्याक लागून पयशाक लागून बांबोळीच्या फुडसार बसून जुरार जाता मागीर ते काँग्रेसींत वयता कित्याक लागून ते बांबोळीच्या फुडसार ते जुरार जाता मागीर ते बीजेपीन वयता कित्याक लागून पयशाक लागून बांबोळीच्या फुडसार ते जुरार जाता मागीर ते बीजेपीन वयता कित्याक लागून पयशाक लागून दर्या आमचे काबार केले कित्याक लागून पयशाक लागून दर्या आमचे काबार केले कित्याक लागून पयशाक लागून दोंगर आमचे काबार केले कित्याक लागून पयशाक लागून दोंगर आमचे काबार केले कित्याक लागून पयशाक लागून शेतां आमची काबार केली कित्याक लागून पयशाक लागून शेतां आमची काबार केली कित्याक लागून पयशाक लागून जागे आमचे काबार केले कित्याक लागून पयशाक लागून जागे आमचे काबार केले कित्याक लागून पयशाक लागून भाटे आमच्यो काबार केले कित्याक लागून पयशाक लागून मोये आमच्यो काबार केल्यो कित्याक लागून पयशाक लागून बांबोळीच्या फुडसार वचोन जुरार जाता गोंयान आमच्या कॅसिनो हाडटा कित्याक आणि त्या रिट्रीटा लागून आमी भायर सरलेले 5 दीस फोन दिवप हँडओवर करप फोन स्विच ऑफ आणि जेन्ना 5 दीस सोंपले तेन्ना फोन दिलो आमचे कडेन पूण फोन बंद पडलेलो आणि तितको टायम नासलो थंय कित्याक गाडयो फास्ट फास्ट सुट्टाले तेंचे थंयच्यान एक भितर आशिल्ले ते आणि जेन्ना आमी एक गोंयची जी थंय सेटल जाले पुण्या तेंगेर गेले आनी जेन्ना ही न्यूज आयकली आनी विरेशाक फरफटीत व्हेलो म्हण सांगलें आणि हें आयकून एक वेगळें तें दिसलें कित्याक आनी मागीर जेन्ना तें कळ्ळो विरेश हांगा उपोशणाक बसलो म्हणून आनी तो बीन नॉर्मल हंगर स्ट्रायक न्ही तो इनडिफिनेट हंगर स्ट्रायक आनी हांव विरेशाक वळखता तेजी स्टबन मेंटलिटी सामकी आनी तो कसोच हें करपाना म्हणून आनी आयकून खूब वायट दिसलें कित्याक जे जाग्यार आमी आशिल्ले ते जाग्यार आमकां बरें बरें खावपाक मेळटालें म्हणल्यार सात्वीक फूड दिताले पूण बरें टायमार दिताले आनी हें आयकून काळीज सामकें हें पिल्ल्या सारकें जालें आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार जेन्ना सोंपलें तेन्ना आनी एक आमचेर आघात कसो जालो हो आघातूच म्हणपाचो कित्याक आमचो एक भाव जो आमच्या वांगडा बरोबर जेंच्या वांगडा आमी एकामेकाची पळोवन शिकल्या तो भाव आमचो अशे त्रास काडटा एक गोंयचें अस्तित्व वाचपाक लागून आनी अस्तित्व वाचपाचें आमी जेन्ना स्वप्न पळयलें तेन्ना वांगडा स्वप्न पळयलें आनी तो आयज असो हे तरेन आसा आनी आमकां हांगा येवपाक मेळना कित्याक पुण्या टू गोवा ही फ्लायटी आवडपाची नाशिल्ली 8 to 9,000 आमकां नाका आमकां येवपाक मेळना परत 7:30 ते 8 सगळ्या कोण एक जेन्ना हें पळयता तेन्नाय एक दुख्ख जाता तो बसला हें करून कितें जातलें फुडें हेंकांय पडलेलें ना हेंकां लोकांचें कोणाचेंच पडलेलें ना आमदाराचें पडलेलें ना जो तेंचो लेजिस्लेचर एक तेंचो भितर कलीग म्हणपा तेजें पडलेलें ना पूण एक पळयता एक दोळो रडटा आनी एक दोळो हांसता एक दोळ्यांच्यान खुशीचें हें येता आसूं दोनी हितूनच्यान ते एक दुखाचें आसूं आनी एक खुशीचें आसूं येता इतक्याच कारणां लागून की जेन्ना काल मुवमेंट आशिल्लो तो एक डिफरंट लेवलाचो आशिल्लो आनी म्हाका इतके कॉल येयले जे भुरग्यांक जे आमी जेन झी म्हणटा जावं जे भुरग्यांक कांयच खबर ना पॉलिटिक्स म्हणून आतांच हांव तेंचे कडेन तेंच उलयतालो जे भुरग्यांक कांयच खबर ना पॉलिटिक्स म्हणल्यार आमकां जशी बेसबॉल आनी टेनिसाची रूल खबर ना क्रिकेट सोडली फुटबॉल सोडलें आमकां चडशे रूल खबर ना ते भुरगे जेन्ना आमी तांकां विचारताले पॉलिटिक्साचे ते भुरगे काल हांगा आशिल्ले आनी तेंच्यांनी स्टेटस दवरलेले खुबशे कॉलेजीच्यान भुरगे हे भुरगे भियनासतना भायर सरलेले म्हणल्यार हितूनच्यान एकूच प्रूव जाता जितके प्रेस करतले जितके सप्रेस करतले तितके तूं बाउन्स बॅक जातले आनी हेजो
काल तांकां प्रत्युत्तर मेळ्ळें आनी कालचो जो मार्च आशिल्लो वेल प्लॅन अगेन खबर ना कोण कोण आशिल्लो कोणा कडेन उलोवपाक मेळना पूण तो मार्च जेन्ना सीएमाच्या बंगल्यार वयतलो म्हणून हाडलेलो आनी तो विश्वजीत जो राणे जेका 70चो पोर म्हणटा राण्याचो पोर म्हणटा तो मनीस जो 45,000 वयले 5,000 जाल्यार काल तेजे एकूय लोक नाशिल्ले थंय आनी त्या लोकांनी ते दाखयलें 70चे लोक हांगा येवन तेजे अगेन्स्ट उलयले ही कापासतात गोंयकारांची म्हणल्यार गोंयकार जेन्ना तांकां गरज आसा तेन्ना अशें उठतले हें तांकां काल कळयलें आसा आनी शिटकावणी तांकां परत कालचो जो इन्सिडंट जालो इतको हें जालो हांव जसो म्हणटा एक दोळो रडटा आनी एक दोळ्यांच्यान खुशीचें दुख्ख येता ते तरेचो इन्सिडंट आशिल्लो विशेष आमी पयल्या जेन्ना अशी एज्युकेशनां जाता खास करून जेन्ना आरजी आमी पळयता आरजीचे सहभागी आसता तेन्ना तुमी को फ्रंटार आसता तो तुमी हे केपें तुमी मिस केलें कितले पासून तुमी मिस केलें खूब मिस केलें तेच म्हणटा न्ही आरे अशें जाता अजय वांगडाय सुद्दां तूं पळयलें हांव येवन बसतालो थंय ते लोकांक लागून बसतालो खबर आसा कंप्लिटली कॅपेबल फर्स्ट डे जेन्ना म्हाजी बायट घेतली तुवें जेन्ना माणकुले गोंयचेर मुद्दाम मेन्शन करता कित्याक तूं दीसभर तुमी सगळे दीसभर आसताले थंय आनी तुमी जेन्ना बायट घेतले तेन्ना हांवें एकूच उतर पडलें जो पर्यंत हांगा अजय हांगा आसा तो हें करपाचीच गरज ना म्हणून हेका रिजल्ट मेळटलोच म्हणून आनी जर तुमी आरजीचो ट्रॅक रिकॉर्ड पळयता आयज खुबशे आमचेर आतां संवय जाल्या आमकां ती चिकल फेक जाता हें जाता पूण आरजीचो जर ट्रॅक रिकॉर्ड पळयता जाल्यार 100% आमी सक्सेस रेशो दिल्लो आसा हे इतकेच लागून पॉसिबल जाता हे इतके लोक आयज रेवोल्युशनान उडी मारलेले आसा आनी दुसरी गजाल म्हणल्यार कॉम्प्रोमायज करपाचें आयज खरें सांगता हांव इतको स्ट्रॉंग रावन गेला कित्याक म्हाजी आवय घरा कडेन रडटाली तिका वचपाक मेळनाशिल्लें हांव ना म्हणल्यार आनी आवय म्हाजी रडटाली तिका घेवन येयलो आनी तिका स्ट्रॉंग दवरपाक जाय आशिल्लें हांव इतको स्ट्रॉंग जावन येयला आनी तिकाय सांगलें फाल्यां सकाळीं हांव बसत तूं आनी विरेश आनी मनोज आमी सदांच वांगडा बरोबर आसताले म्हणून तिकाय म्हणपालें आपलें तूंच कशें म्हणपाक पूण आपल्या परत रडपा येता काल तिका न्हीद पडना ताका असो हें जालो तो जेयना हॉस्पिटलायज जालो तांकां ती कळना सगळें म्हणल्यार ही मेंटल हॅरेसमेंट जाता आमचेर सगळ्यांचेर तरी सुद्दां आमकां हितूनच्यान जेन्ना उडी मारले आनी तिका सांगून येयलो हांव आयच्यान एक वेळ जर गरज पडली जाल्यार आतां विरेशा कडेन तें उलोवप चालू आशिल्लें म्हणजे हांवूय बसतलो म्हणून तेन्ना तूं येतना ती म्हणपाली तुमी दोगांय हे भुरगे पूण हांव इतकी तयारी करून येयला आयज कित्याक एक मुद्दम सांगपाक सोदता कित्याक हांवें जे एक भगत सिंगाचे बूक जावं रंग दे बसंती मुवी मुद्दम सांगपा जाय आतांच्या जनरेशनान हें मुद्दम पळोवपा जाय केन्नाच तेजो रिमेक परत येवचो ना हांगा थिएटरांनी जे पयलींची मुवी हांगा लागता पळय ते रंग दे बसंती सारखे मुवी आयज जे बीजेपी सरकार दाखोवपाक केन्नाच सोदपाना पूण त्या टायमार जे 90साचे किड्स आसा तेंच्यांनी ही मुवीज पळयल्या ते मुवी पळोवन आमी व्हडले जाल्या भगत सिंगाचे मुवीज पळोवन आमी व्हडले जाल्या ह्यो असले तरेच्यो मुवी येवपाना हांगा पूण हे मुवी पळोवन आनी तेच फील जेन्ना घरांतल्यान भायर आमगे धाकटो बाबू आसा 1 वर्साचो तो हांव ना दोळ्या फुड्यान ना जाल्यार तो हें जाता गडबडटा सारको म्हणल्यार सोदता हें मुद्दम सांगता कित्याक हितूनच्यान आमी वयता भितरल्यान आनी हांव जर आतां येता म्हणल्यार तो असो न्हिदताल्या परत जागो जाता म्हणल्यार तांकां न्हाणयतकीर तांकां न्हिदपा पडटा तसो जागो जाता आयज ताका घट धरून येयलो हांव खरें सांगता इतकेच लागून की ताका घट धरून येयलो परत येत ना येत म्हणून घरा कडेन परत येत ना येत हे तरेन हांव ताका घट धरून येयलो हिंगा इंटरप्ट करतलो एडवोकेट नॉर्मा आल्वारीस आनी तशेंच क्लाउड आल्वारीस जेन्ना ते हांगासर येयले आनी ते आमचे तत्वज्ञानी तेणी म्हणलें कितें हें पळय तें फायट आहा ही हंगर स्ट्रायक करून म्हाका दिसता हे सरकाराक हें जावचें ना तें एसेंब्लीन तें हें आहा बील येवपाचें आहा सो थिंगा फायट करची म्हणून अशे तरेन मागणी केली आनी हें हांगा फास्ट आन टू डेथ हें ऑल ऑफ करचें म्हणून तुमी आतां एक दुसरो अंदेशा दिता की तुमी जॉयन जातले म्हणून पूण जेन्ना तुमी आपले तत्वज्ञानी लोक सांगता की बाबा अशी फायट ह्या सरकाराच्या विरोधान करची न्हू दुसरे भशेन करची म्हणून जाल्यार कांय कितें हय आमी थंय सद्या लँड प्रोटेक्शन हांवें तेजो हें